रवी सारको धुरंधर राजकारणी इतलो आमकां कळनासतना वचत हाची कल्पना नासली. आमी सगळेच राजकारणी, पण रवीबाबान एक काही वैशिष्ट्यां आसलीं, वेगळेपणां आसलीं. राजकारणांतलो खऱ्या अर्थान शिलेदार आसलो तो. सगळे चड उतार पळयत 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 सगळे अनुभव घेत एखाद्या म्युनिसिपालिटींत काम करण्या पासून ते राज्याच्या मुख्यमंत्री पदा पर्यंत आणि केंद्रान खासदार म्हणून सुद्दां ते गेले. ताणें तशें फाटीं वळून पळोवंक ना. मदीं खंय अपयश आयलें तें क्षणीक आसलें. एक म्हणजे खास करून आज ज्या पद्दतीन गोव्यांत काही घटना घडटात ह्या पार्श्वभुमीचेर रवीबाबाची कारकीर्द ही खूब उठून दिसता. म्हणजे दहशतवादा विरुद्ध तो कर्दन काळ आसलो. ह्यो आजनेऱ्यो करणारे, मारझोड करणारे हे ताच्या काळान हे सगळे भितर आसले. आनी त्यामुळे रवी नायकाचो मुख्यमंत्री म्हणून, आमदार म्हणून, मंत्री म्हणून, खासदार म्हणून हे सगळे यादो आसातच, पण खरी याद आसा ही गृहमंत्री म्हणून. ही याद ताची कायम स्मरणांत रावतली. गृहमंत्री म्हणून तांचें काम जें आसा तें खूब आदर्श आसा, आमकां सगळ्यां खातीरच प्रेरणादायी आसा. अशें रवीबाब आज पासून आमच्या बरोबर ना आनी राजकारणांत मोठी पोकळी निर्माण जाल्ली आसा. ते खंयच्याय विशयाचेर तांचे कडेन उत्तर नासलें अशें ना, आनी अत्यंत हांसत हांसत सहजपणे कितलोय सिरियस विशय जरी आसलो तरी ते टोलवप हें तांचें उत्तर दिवप किंवा ताका सारकें बगल दिवप हें तांचो हातखंडो आसलो. हें कोणाक जमचें ना. एक राजकारणांतलो धुरंधर मनीस आनी खरो शिलेदार अशें हांव ताचे कडेन पळयतां. तांच्या मृतात्म्यांक शांती मेळची आनी तांच्या घरच्यांक हें दुख्ख झेलपा खातीर भगवंतान ताकद दिवची. तांची प्रेरणा ही सगळ्यां खातीर उरची अशी हांव अपेक्षा करतां.